नमस्कार. आयज आमी आसा डॉक्टर कालिदास वांयगणकर हेजे वांगडा जे लोकसभा इलेक्शन जे आसा जे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जावन आसा. तर आमी आयज जाणून घेया की तेंचे जे विचार जे आसा आनी ते इलेक्शनाक कित्याक रावले, ते इलेक्शना फाटले रावपी तेंचो मोटीव कितें आनी ते कितें कितें काम करपाक तेंचो विचार आसतो. म्हणटकीर इलेक्शन जे आसा हें हितून कितलेशे रती महारथी आसा आनी तितून खंय तरी इंडिपेंडंट जे आसा हेंचो भुमिका जी आसा ही मेन जावन आसा. आनी खंय तरी जे लोक खंय तरी BJP नाका काँग्रेस नाका अशें जे म्हणटा तेंचो कौल जो आसा खंय तरी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जे आसा हेंचे कडेन आसा. त्या खातीर आयज आमी जाणून घेया की डॉक्टर कालिदास वांयगणकर जो आसा हो डॉक्टर जावन ह्या इलेक्शनाक कित्याक देंवलो तो. नमस्कार. हांव डॉक्टर कालिदास वांयगणकर, इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट साऊथ गोवा लोकसभा सीट. हांवें MBBS शिक्षण पूर्ण केलें. नंतर हांवें MBA केलां आनी फुडें मागीर ऑक्युपेशनल हेल्थ ह्या विशयाचेर हांवें स्पेशलायजेशन केल्लें आसा. आतां समाज सेवा हांव पयलींच्यानच करीत आसा. आनीक आमचो एक NGO आसा नीज गोंयकार फौज. सो पयलीं हांव जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो आनी आतां जनरल सेक्रेटरी चेंज जाला. आतां हांव एज अ मेंबर काम करीत आसा. सो आतां सद्या अशी गोंयची परिस्थिती जाल्ली आसा की गोंय जे फाटले 20-25 वर्सां पयलीं जे गोंय आशिल्लें तें आयज उरोना. आयज एक गोंय ICUन गेल्ल्या सारकें जाल्लें आसा. आनी आमी जर हे फुडले 5 वर्सां भितर जर आमी कांयच जर एक्शन घेयना जाल्यार हें गोंय आमचें उरचें ना. हें मुंबय सारकें जातलें, एक सिटी कशें जातलें. सो त्या खातीर एक आमी यूथ जे गोंयांक मोग करपी जे यूथ आसा तेणी हितून पॉलिटिक्सान एंट्री करपाची गरज आसा आनी त्याच खातीर हांवें हितून एक एंट्री केल्ली आसा पॉलिटिक्सान. आतां समाज सेवा म्हाजे खातीर नवीन ना. आमी खुबशे इश्यू समाजा खातीर आमी खुबशे कार्य आमी चालू आसा आमचें. खंय जे जाग्यार गव्हर्मेंट कमी पडटा थंय NGO जो आसा तो आमी थ्रू NGO आमी त्यो खुबश्यो फायली आमी प्रोसेस करून तें काम पूर्ण केल्लें आसा. जशें थोडे कडेन रस्ते नाशिल्ले थंय आमी हॉट मिक्सिंग करून घेतलेलें आसा. हॉस्पिटलान थोडी फॅसिलिटीज नाशिल्ल्यो त्यो फायली आमी मूव करून आमी त्यो फॅसिलिटीज दिल्ल्यो आसात. तशेंच थोडे इल्लिगॅलिटीज आसा तेजेर आमी फायट करतात. इल्लिगल गोश्टींचेर आमी ओपोज करतात. अशे खुबशे इश्यूज आसात जे आमी लोक जशे आमकां नदरेन हाडटा तशें आमी ते सॉल्व करतात. तुम्ही एक प्रोफेशन आनी तुमी डॉक्टर तुमची प्रोफेशन एक वेगळें आनी जे राजकारण जे आसा हें वेगळें आसा. म्हणजे तुमगे मॅनिफेस्टो जो आसतलो, तुमी लोकसभा इलेक्शनांत साऊथ गोवा रावता म्हणजे तुमचे मॅनिफेस्टो जो आसतलो हो कितें आसा? सो डॉक्टर प्रोफेशन हांवें कित्याक चूज केल्लें, कित्याक म्हाका पयलींच्यान समाज सेवाच करपाची आशिल्ली म्हणून हांवें डॉक्टर म्हणून प्रोफेशन हांवें चूज केल्लें. आनी जेन्ना डॉक्टर म्हणून म्हाजें सगळें शिक्षण कंप्लीट जालें, हांव प्रॅक्टीस करपाक सुरवात केली तेन्ना म्हाका एक अशें जालें की हांव एज अ डॉक्टर एक लिमिटेड लोकां पर्यंत पावूंक शकता, एक गांवांतल्या लोकां पर्यंत पावूंक शकता, जावं एक हॉस्पिटलांत जितले पेशंट विजीट करता तितलेच लोकां कडेन हांव पावूंक शकता. म्हणून पूण म्हाका चड लोकां कडेन पावपाक जाय आशिल्लें. म्हाजी सेवा जी आसा ती चड जाता तितली सामकी ब्रॉड अशी एरियान पावपाक अशें म्हाजें हें आशिल्लें. म्हणून हांवें कितें केलें, एक MBAचें शिक्षण घेतलें. MBA म्हणजे एडमिनिस्ट्रेशनान जर हांव येता जाल्यार मागीर हांव पॉलिसीज हाडूं शकता, ब्रॉड अशे प्रोग्राम्स हांव डेवलप करूं शकता आनी चड लोकां पर्यंत हांव पावों शकता. सो त्या खातीर हांवें MBA केलें. मागीर हांवें एक डिप्लोमा इन सिवील लॉ म्हणजे कायद्याचें शिक्षण घेतलें. कित्याक जर आमकां मनशाचो जर एक बिहेवियर चेंज करपाक जाय, जो आमकां जाय तसलो बिहेवियर आमकां हाडपाक जाय जाल्यार कायदो गरजेचो आसा. चूक करता जाल्यार पनिशमेंट आसपाक जाय आनी बरें कितेंय करता जाल्यार ताका इन्सेंटीव आसपाक जाय. सो त्या खातीर हांवें डिप्लोमा इन सिवील लॉ केला. सो तितून कायदो कशें करप, कायदो कित्याक लागून करप आनी कशें चेंज करप हेजेर सगळें शिक्षण हांवें घेतलें. आनी अकॉर्डिंगली आतां कशें आसा की जर हांव निवडून येता जाल्यार म्हाजो मेन कसो हें आसतलो की रिफॉर्म्स हाडप कायद्यान. जशें तुमकां एक सादें उदाहरण दिता. आमच्या गोंयान लिबरेशन जालें तेजे फुडें मागीर टेनन्सी मुणकार कायदो येयल्लो. पूण आयज आमी पळयता की त्यो केसी आजून सोंपना. लोकांक न्याय मेळना आयज पर्यंत. कित्याक मेळना, त्या कायद्यान थोड्यो अश्यो चुको आसा. चुको म्हणजे थोड्यो गोश्टी कमी पडटा त्या कायद्यान. एक म्हणजे कशें आसा की टेनन्सी जावं मुणकार कायदो आसा तितून जो केस घालता पळय तो कितें म्हणटा की तो आपलो भाटकार म्हणटा आनी आपूण थंय मुणकार जावं तो टेनंट म्हणून सांगता आनी ती केस त्या पॉयंटाचेर फुडें चलता. तो जिखताय बी मामलादारा कडेन. पूण तो जो ओनर म्हणटा पळय तो डायरेक्ट येता आनी अपील घालता. परत तो जिखता डेप्युटी कलेक्टरा कडेन, तो काडटा मागीर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलान अपील घालता परत.
परत तो थंय जिखता, भाटकार येता परत तो हायकोर्टान घालता, परत तो आमचो मुणकार जिखता, परत तो मागीर भाटकार कितें करता पयशा पावराचेर सुप्रीम कोर्टान घालता आनी मुणकाराक जावं टेनंट जो आसता ताका न्याय म्हणटा तो मेळना, तो मरोन वयता, तेजी एक जनरेशनूच सोंपोन वयता पूण ताका न्याय मेळना. सो हितून म्हाजी एक तितून ओपिनियन कशें आसा की तितून एक सेक्शन येवपा जाय जो म्हणजे जेन्ना तो हे फायल करता आपले एप्लिकेशन तेन्ना भाटकाराकय आपले डॉक्युमेंट्स प्रोड्यूस करपाची एक प्रोविजन आसपाक जाय. सो तितून जर तशें प्रोविजन आसत जाल्यार ती केस इमिडिएटली थंय सॉर्ट जाता, फुडें इतली अपील करून ती इतली लांबणेर पडना. सो तें प्रोविजन हांव करतलो आनी हांवें अशें खुबशे गांवांनी पळयलां, म्हाजी जी स्टडी आसा खुबशे इनपुट्स जे आसा तितून हेच हांवें पळयलां की जो पळय आयज गोंय सांबाळा कोणें, तो गरीब आसा जो ही शेतां रोयता, जो काजू हें करता, माडाची लागवड करता, तेणी हें एक्चुली गोंय सांबाळून दवरलेलें आसा. नाजाल्यार तें केन्नाच इकून येना गोंय सोंपलेलें आशिल्लें. म्हणून ह्या लोकांक न्याय दिवपाची गरज आसा जाल्यार एक आमकां गोंय सांबाळपाक एक मार्ग मेळटा आमकां फुडले पिळगे खातीर. सो त्या खातीर हें इम्पॉर्टंट आसा, कायदे चेंज जावप खूब इम्पॉर्टंट आसा. आतां तुमी पळयलां आसतलें मोपा जावं आनी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट जे येता पळय तेन्ना गरीब लोक आसा पळय जेणी ह्यो जमनी सांबाळून दवरलेले आसा, काजूची लागवड करून जावं आनी कितें शेतां रोवन सांबाळून दवरलेले आसा पळय, तेंचेर खंय तरी एक अन्याय जाल्लो आसा. तेंचे कडेन कितें जाता की तेंचे कडेन पेपर नासता आनी तांकां तितली कायद्याचें ज्ञान आसना म्हणटकीर ते पेपर करपाकय पावना. सो ते खंय तरी हितून फसता, तेंच्यो जमनी वयता, जे आमचें गोंय राखता पळय लास्टाक तेच त्रासान पडलेले आसा आयज. सो हें कित्याक जाता, कित्याक तर पयलीं जी सर्वे जाल्ली गोंयची ती सर्वे 1975 जाल्ली, तेजे नंतर खंयचीच सर्वे जावना. सो हांव जर निवडून येत जाल्यार हांव इमिडिएटली ही सर्वे परत एकदां गोंयान करून घेतलो आनी त्या लोकांक न्याय मेळोवन दितलो. आतां म्हाजो मॅनिफेस्टो जो आसा ह्या इलेक्शना खातीर, सो हांवें मेन पॉयंट्स थोडे तितून घेतलेले आसा आनी लोकांची जर इच्छा आसा ते प्रमाणे आनीकय हांव ते घेतलो कितें करपा जाय जाल्यार ते प्रमाणे. सो मेन हांव तुमकां सांगता, एक म्हणजे पोर्चुगीजांनी गोंयान 450 वर्सां पयलीं खुबशीं देवळां आमची नश्ट केल्ली, हजारांनी देवळां नश्ट केल्ली, पर्टिक्युलरली 4 तालुकान, मेन तालुकान. सो फाटीं कितें जालें, गव्हर्मेंटान एक स्टेटमेंट केल्लो फाटले इलेक्शनाचे पयलीं, असेंब्ली इलेक्शना पयलीं, की आमी जितली पळय देवळां पुर्तुगीजांनी उद्ध्वस्त केल्ली ती आमी सगळे परत बांदतले म्हणून आनी त्या खातीर 20 कोटीची तरतूद करतले म्हणूनय सांगलेलें. पूण कितें जालें, बहुमतान जिखले आनी सरकार जेन्ना फॉर्म जालो मागीर ते इश्यूचेर ऑलमोस्ट तेणी तो इश्यूज ऑलमोस्ट सोडलेल्या सारको हें जालो आनी तेणी कितें सांगलें गव्हर्मेंटान की आमचे कडेन डॉक्युमेंट ना, लोकां कडेन जर कितें आसा प्रूफ जाल्यार तुमी दिवचें म्हणून. सो गव्हर्मेंटाक एक तर दिसलां आसतलें की आमी मातशे सुशेगाद गोंयकार, सो कोण काय फुडें सरचो ना अशें दिसलां आसतलें. पूण कितें जालें, 17-18 लोकांनी आपले हें डॉक्युमेंट सबमीट केले. आतां डॉक्युमेंट सबमीट केले, गव्हर्मेंटान कांय करूं ना, परत म्हणपा लागले आमी कमिटी सेटअप करतले. कमिटी सेटअप केली, वर्स काडलें, कमिटी म्हणपा लागली आमकां टायम जाय करून फुडें दुखयत गेले. मागीर कमिटीन कितें फायनल रिपोर्ट दिलो की हें बांदप शक्य ना म्हणून, कित्याक कितें तरी लिगल इश्यूज आसा म्हणून. आनी तो इश्यूज ऑलमोस्ट तो आतां एक हितून म्हणजे ऑलमोस्ट तो गव्हर्मेंट करचो ना ते आतां. आनी गव्हर्मेंटान मागीर ते फंड आतां कितें केलां खबर ना आमकां. पूण हांव ही जे पळय देवळां आसा ही परत बांदतलो, हांव हें परत हातीन घेतलो म्हाज्या. आनी आमचे कडेन ऑलरेडी प्रूफ आसा, ते जे लोकांनी जे सबमीट केल्ले आसा पळय ते आमचे कडेन रिकॉर्ड आसा. सो ते प्रमाणे तो प्रोसेस हांव सुरू करतलो, कित्याक ती आमची संस्कृती आनी संस्कृती आमकां सांबाळूंकूच जाय. सो ती सगळी परत सुरवात जातली तेजी. आतां तुमी डॉक्टर म्हणलें की पयलींची मोडलेलीं देवळां जी आसा ही तुमी रिस्टोर करता म्हणून. म्हणजे म्हाका एक सांगा की जे जाग्यार चर्चीस आसा, मस्जिद आसा, अशी खंयची जी स्ट्रक्चर सद्या उबे आसा ही तुमी मोडटले आनी थंगसर देवळां बांदपाक घेतले, तशें कितें आसा तुमचे विचार? ना, अजिबात तसो आमचो कांयच विचार ना. जे पळय लिस्टान जी नांवां आसा पळय ती सगळीं ज्यो जागा आसात थंय रुईन्स आसात, थंय चर्ची ना. पयलींची मोडलेली मोडलेली ते रुईन्स आसात. फातर आसा, थोडी मुर्त्यो मेळिल्ल्यो आसात थंय, थोड्यो ASI म्युजियमान आयज डिस्प्लेयान आसात. सो कितें आसता, त्यो मुर्ती ASI म्युजियमान आसा, तेजी पुजा जायना, कांयच जायना. आनी त्यो मुर्ती थंय कितें अर्थ आसता तेजो?
त्यो त्या वाठारान आसपाक जाय न्हू, ज्या जाग्यार तेंची उत्पत्ती जाल्ली आसा त्या जाग्यार आसपाक जाय त्यो. सो तेच आमचो पर्पज आसा. ती आमची एक हिस्ट्री, इतिहास तो आमचो, तो आमी सांबाळूंक जाय. सो आमी तशें कांय दुसऱ्याचें कांय आमी मोडचें ना. ज्या जाग्यार ना पळय चर्चीस बीन जावं मस्जीद, थंय आमी इमिडिएटली तें काम करतले परत बांदपाचें, आनी तितून कोणाक त्रास जावचो ना. आयज क्रिस्तांव सुद्दां आमच्या देवळान येता, आमी कोणाक आडोना. सो तेजो तांकांय फायदोच आसा न्हू, तेवूय थंय मागीर दर्शन घेवंक शकतात. आतां म्हाजो दुसरो पॉयंट आसा पळय मॅनिफेस्टो, तो गोशाले बद्दल आसा. आयज तुमी पळयतले की रस्त्यार तुमकां खूब गोरवां अशीं भोंवता ती दिसता. रस्त्यार मदीं ट्रॅफिकाक ऑब्स्ट्रक्शन करता, कोणाची शेतां नश्ट करतात. सो ही जी गोरवां आसा पळय, ही लोकांनी तेजी हें करपाक जायना, तेंचे कडेन मॅनेज करपाक जायना म्हणून ती रस्त्यार सोडलेली आसात. कारण आयज एग्रिकल्चरूय ना, बैल खंयच यूज जायना, ट्रॅक्टर जाले, मॉडर्नायझेशन जालां. सो ते बैल आतां कांय उपयोग ना म्हणजे तेंचो तितलो शेतान, म्हणून ते आतां लोकां कडेन उत्पन्न ना म्हणटकीर कशें ते सांबाळटले म्हणून ते आतां रस्त्यार पावल्ले आसा. सो हेंचे खातीर आमी एक ईच तालुका आमी गोशाला घालतले. गोशाला आतां आमी ऑलरेडी हें सुरू केलां, म्हाज्या लेवलाचेर हांवें ऑलरेडी सुरू केलें. 2016च्यान आमी गोशाला चलयता. तेजें नांव आसा शंखावली तीर्थक्षेत्र गौशाला. आनी आयज आमचे कडेन 100 सुमार गोरवां आमी जी अशीच जेंचो कोणच ना तांकां आमी सांबाळटा. आनी म्हाजें अशें आसा की हर एक तालुकान आनी एक जावची म्हणून, सो दॅट रस्त्यार एक पूण गाय जावं हे बैल दिसपाक जायना, आनी एक्सिडंट कोणाचो जावं जायना, कोण मनीस मरपाक जायना, आनी गोरवांय मरपाक जायना म्हणून हो दुसरो पॉयंट आसा. म्हणजे तुमी रस्त्यार जी गोरू जी भोंवता मोकाट जी आसा, जी एक्सिडेंटाक जबाबदार आसता नाल्यार व्हडले लोकांक एग्रिकल्चर हें पिड्ड्यार करता, सो असले सगळे गोरवां तुमी व्हरून गोशाले घालतले. हय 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 तो मोठो इश्यू आसा एक्चुअली गोंयचो. आनी गव्हर्मेंटा कडेन तो आजून तितलो सॉल्व जावना. पंचायती कितें आसा, पंचायती करता म्हणटा, इवन हायकोर्टान पंचायतीक सगळ्यांक स्ट्रॉंग हें दिल्लें आसा, ऑर्डर्स अशी पास केल्ली आसा की पंचायतीची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून. पूण तुमकां खबर आहा जे जाग्यार इन्कम ना थंय कोण ते तितून लक्ष घालनात. ओके, तिसरो पॉयंट जो म्हाजो आसा पळय तो गुरुकूल सेटअप करपाचो. एक ईच तालुकान आमी गुरुकूल सेटअप करतले. आतां गुरुकूल म्हणल्यार कितें की हें फक्त हिंदू खातीरच हें असो प्रश्न पडटा, पूण ना, हें हिंदू खातीरच अशें कांय ना. गुरुकूल तें एक सिस्टम पयलींची, तितून सगळ्यांक आसतलें एडमिशन, आनी तितून स्कील एज्युकेशन आसतलें. म्हणजे आयज आमी पळयता की एक ग्रॅज्युएट जाता आनी तो जॉबा फाटल्यान मिनिस्टरा कडेन धांवता, जॉब जाय म्हणटा, पूण तो स्वता कांयच करपाक तेजी हें आसना कॅपेसिटी. सो गुरुकूल म्हणल्यार कितें, तितून तो स्कील डेवलपमेंट जातलें. जेन्ना तो ग्रॅज्युएट जातलो इमिडिएटली तो कितें तरी सुरू करूं शकता आपलें स्वताचें, आनी तो काम दिवपी जातलो भुरगो, काम मागपी जावचो ना, काम दिवपी जातलो. सो म्हाका भुरग्यांक आमच्या सक्षम करपाचें आसा, काम दिवपी करपाचें आसा. काम मागपी तशें करपाचें ना, मिनिस्टरा फाटल्यान लायनीन रावपाचें घरा फाटल्यान भायर, तशें म्हाका करपाचें ना कोणाक. तो एक म्हजो हें आसा. जो चवथो पॉयंट आसा तो म्हणजे प्रायमरी एज्युकेशन जें आसा तें फ्री मेळपाक जाय सगळे गोंयकार भुरग्यांक. सो तितून आमी कितें केलां, एक ऑलरेडी इशू आमी घेतलेलो एक 4-5 वर्सां पयलीं, कोविडा पयलीं घेतलेलो एक्चुअली. तो म्हणजे थोडे गव्हर्मेंट एडीड स्कूल आसात ते इल्लिगली फीज घेताले. सो तो इशू आमचे NGO टिमीन आमी घेतलेलो तो, आनी ऑलरेडी तो फायनल म्हणजे ऑर्डर जाली तेजेर की जी गव्हर्मेंट एडीड स्कुलां आसा पळय तेणी क्लियरली आपली नेम प्लेट आसा स्कुलाची तेजेर फ्री एज्युकेशन म्हणून बरोवपाचें म्हणून. सो आयज कशें आसा की पेरंट्सांक आतां गव्हर्मेंट एडीड स्कुलां आसा पळय तांकां फी दिवपाची गरज ना. सो तो इशू आमी ऑलरेडी घेतलेलो. आनी जी खंय तरी उरल्या आसात थोडी, ती समज जसो हांव इलेक्ट जातलो तसो हांव ती फुडें तिवूय सगळीं स्ट्रीमलायन करतलो. सो कोणाक फी भरपाची गरज पडची ना. तो म्हणजे गोंयांक एक वेगळे पद्दतीन ट्युरिजम एट्रॅक्ट करपाक जाय आमकां. सो गोंय पयलीं दक्षिण काशी म्हणटाले गोंयांक, आनी आयज कितें जाल्लें आहा, ड्रग कॅपिटल जाल्लें आहा, प्रॉस्टिट्युशन म्हणून हें जालां, सोऱ्याचें हें जाल्लें आसा, आनी गोंयचें नांव एक रॉंग पसरलेलें आसा. सो आमकां परत एकदां गोंयान जी पळय देवळां आसात आनी पयलीं ते दक्षिण काशी म्हणटाले ते प्रमाणे परत ते ट्युरिजम आमकां सुरू करपाचें आसा.
वेगळे वेगळे आमकां टूर करून आनी ते सोशल मिडियाचेर प्रमोशन करून आमकां ते एक स्पिरिच्युअल डेस्टिनेशन म्हणून आमी ते गोवा फेमस करतले. 6th पॉयंट जो आसा म्हाजो मॅनिफेस्टोचो तो म्हणजे आमी पळयता की सगळे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटांनी करप्शन जाता. कसली फायल मूव करतलो जाल्यार परत परत पावटी मारच्यो पडटा. कितें दिले शिवाय तें मागीर काम जायना फुडें. सो हेजेर एक तोडगो म्हणजे कसो आसा की एक जो सिटीजन गव्हर्मेंट फॅसिलिटी घेवन फुडें सरता तेजो कॉन्टॅक्ट जेन्ना ते स्टाफा कडेन येता तेन्ना एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा स्टाफाक की तेजे कडल्यान कितें तरी म्हणजे पयशे घेवपाचें एक ऑपॉर्च्युनिटी ताका मेळटा कित्याक तो फेस टू फेस आसता. आतां हो जर आमी फेस टू फेस आसा पळय तेजे मदीं जर आमी कंप्युटर हाडलो म्हणजे जो सिटीजनाचो कॉन्टॅक्ट फक्त कंप्युटरा कडेन येतलो आनी कंप्युटराचो कॉन्टॅक्ट स्टाफा कडेन येतलो. सिटीजन आनी स्टाफाचो कॉन्टॅक्टूच येवचो ना जाल्यार तो पयशे मागूंक शकना. आनी ऑनलायन म्हणटा तें सगळें एज पर द प्रोसिजर आसतलो सिस्टमा प्रमाणे चलतलें सगळें. जे डॉक्युमेंट अपलोड करूं जाय ते करचे पडटले. फी पेमेंट ऑनलायन आसतली आनी टायम बाउंड आसतलें कित्याक थंय सगळी एंट्री हें जाल्ली आसता लॉक जाल्ली आसता कांयच करपाक मेळना. सो हांगा आमी जितली गव्हर्मेंट सर्विसीस आसा सर्टिफिकेट्स तुका जाय आनी कसली परमिशन जाय सगळें आमी ऑनलायन करतले. खंयचीच म्हणजे सर्वीस आमी अशी हें दवरचें ना. आनी ऑनलायन जाल्ले कारणान करप्शन खुबशे लेवलान सकयल येतलें. तर आतां भायले लोक जे आसा गोंयां येता आनी गोंयची जमण्यो धंदे हे सगळे ते आतां एनक्रोच करता. सद्या तो इश्यूज आसा भरपूर गाजता. एक सायडीच्यान लोक म्हणटा लोकांक दिसता की तेंचे खंय तरी एक्शन जावपा जाय म्हणून. म्हणजे तुगे मॅनिफेस्टो जो आसा हितून तितून कितें तुवें स्पेशल प्रोविजन बी अशें कितें चिंतून दवरलां? हय आतां कशें आसा की जो एक इंडियन सिटीजन आसा पळय तो खंयच्याय स्टेटीचो आसूं तो खंयच्याय स्टेटीन वचून काम करूं शकता थंय रावपाक शकता जमीन घेवपाक शकता. सो आमी एक गोश्ट कितें करूं शकता की जे एनक्रोचमेंट आसता पळय इल्लिगल थंय आमी एक्शन घेवं शकता. तेजेर आमी एक्शन घेवं शकता. आनी गोंयान आतां आमी कितें पळयता की कोमुंदाज जमीन जी आसा पळय जी गोंयकारां खातीर राखून दवरलेली आमच्या पुर्वजांनी ती जमनीक खंय तरी एनक्रोचमेंट चालू आसा. आतां तें एनक्रोचमेंट जर बंद करतलो जाल्यार ताका एक वेगळे पद्दतीन मार्ग काडचो पडटलो आमकां. आनी तो म्हणजे म्हाका जो दिसता की कायद्यान थोडे बदल करपाक जाय. आतां कोमुंदाज जमीन आसा पळय ते खातीर एक स्पेशल कायद्याची गरज आसा. आतां कितें जाल्लें आसा जो कोण तरी येता कोमुंदाज जमीन ओपन दिसता एनक्रोचमेंट करता कितें तरी थंय स्ट्रक्चर बांदता मागीर तो रेंटाक दिता आनी तो थोडे वर्सांनी मागीर तो डिमोलिश जाता. पूण तो सगळें आपलें कितें जें पळय इन्वेस्टमेंट आसा पळय तें तो रिकवर करून घेता. मागीर डेमोलिश जाता पूण तो आपलें रिकवर करता. थोडे थंय मागीर खूब वर्सां जालीं म्हणटकीर तांकां लिगल रायट येता थोड्यांक. सो हेजेर एक कायदो असो येवपाक जाय की कोमुंदाज जमनीन जो एनक्रोच करता ताका इम्प्रिजनमेंटाची एक प्रोविजन आसपाक जाय. आयज कितें जालां चडान चड डेमोलिशन जाता आनी तेजे फुडें कांयच जायना. जेन्ना इम्प्रिजनमेंट म्हणून एक हें येतलें तेजेर पनिशमेंट एड जातलें तेन्ना कोण ते कोमुंदाज जमनी कडेन अशें वायट हेण पळोवचो ना आनी तितून आमकां त्यो सांबाळून दवरूं शकतले आमी. दुसरें आमी कितें करूं शकता आयज आमकां गोशाला बांदपाक जमीन मेळना. आमकां खूब इंट्रस्ट आसा बांदपाक आनी सगळ्या गोंयभर आमकां पूण जमीन ना. पूण आसा ती कोमुंदाज जमीन आनी ती जमीन एक्चुअली गोरवां खातीर आशिल्ली पयलीं. गोचर लँड म्हणून ताका नांव आशिल्लें पयलीं. ती पोर्चुगीजांनी मागीर तें कोमुंदाज म्हणून केलां. म्हणटकीर ह्यो जमनी ज्यो आसा पळय त्यो एक एक तालुकान जर आमकां एक भरपूर जमीन जर एक फेन्सींग करून जर आमी ते गोरवां जी रस्त्यार भोंवता पळय तांकां जर थंय दवरीत थंय गोशाला बांदीत जाल्यार ती जमीन एक तरेन ती सांबाळून उरतली. तेजेर एनक्रोचमेंट जावपाक पावचें ना आनी हो इश्यूय सॉर्ट जातलो. स्ट्रे कॅटलाचो जो रस्त्यार पळय एक्सिडंट जाता ट्रॅफीक प्रॉब्लम जाता कोणाली शेतां खाता इजिली सॉल्व जावंक शकता आनी कोमुंदाज जमिनी वाचता आमची. हरशीं पळोवपाक गेल्यार पोर्तुगीज जे आसा पोर्तुगीजान गांवां हें प्रोविजन केल्लें की गांवां कशी जमनी ज्यो आसा थोड्यो गोरवां लागून चरोवपा लागून पयलीं दवरलेल्यो. हय हय पोर्तुगीजान पयलीं त्यो आमची पुर्वजांनीच जेन्ना आमची विलेज सिस्टम आशिल्ली गोंयान विलेज सिस्टम तितून एक देवूळ एक म्हणजे एक प्रोफेशनाचो एक मनीस आसतालो आनी एक जमीन म्हणजे सगळ्यांक जमीन एलोकेट केल्ली आसताली. पूण एक लँड पार्सल असो आसतालो ज्या जाग्यार आमचे सण सेलेब्रेट जाताले आमची जात्रा जाताली जावं गोरवां जी आसा पळय त्या जाग्यार तांकां चरपाक जावं रेस्ट घेवपाक ती एरिया दवरलेली. ताका म्हणटाले गोचर. गो म्हणजे गाय चर म्हणजे चरपाची जागा गोचर. आतां हीच जमीन फुडें पोर्तुगीजांनी जेन्ना आपली ताब्यान घेतली पळय ती आपल्या कंट्रोलान उरपा खातीर
तेणी तिका कम्युनिदाद म्हणून नांव दिल्लें आनी थंयच तें मागीर जेन्ना लिबरेट जालें पळय तेन्ना ती आमी रिवर्ट जावपाक जाय आशिल्ली एक्चुअली गोरवां खातीर जावं ती हें जावं जाय आशिल्ली म्हणजे ताका प्रॉपर प्रोटेक्शन जावपाक जाय आशिल्लें तें जावना आनी म्हणून आयज आमी त्या सिच्युएशनान फसलेले आसा सगळे. लोकसभा इलेक्शन म्हणलें की हितून BJP काँग्रेस उरलेले RJ उरले पार्टी जे आसा हेंची कॅन्डिडेट जे आसा हे खंय तरी स्ट्रॉंग आसा म्हणजे तुका कितें दिसता की तेंचे फुड्यान तूं टिकतलो असो? हां, आतां सिच्युएशन कशें आसा पळयात, आतां फाटलीं 20 वर्सां गोंय आमच्या हातींतल्यान ऑलमोस्ट सुटलेलें आसा, गेल्लें आसा ऑलमोस्ट, ICUन पावलां. कित्याक पयलीं पोर्चुगीजाची कॉलनी आशिल्ली 450 वर्सां, आतां कितें जालां, आतां दिल्लीची कॉलनी जावन पडलेली आसा आमचें गोंय. म्हणजे दिल्ली जें डिसिजन जाता पळय तें हे मिनिस्टर जे आसात ते पार्टीचे ते हांगा एप्लाय करता डायरेक्टली, लोकांक कांय विचारिना. लोकांचें ऑपोजिशन आसा जाल्यार तेंचेर एक्शन घेता, तेंचेर फॉल्स केसी घालीत आसा. आतां हांव एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसा. आतां म्हाजो कसो आसा की हें पार्लमेंट इलेक्शन आसा आनी म्हाजो सपोर्ट जो मोदीक आसतलो, मोदीक. बट एट द सेम टायम हांव इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट जाल्ल्यान म्हाजेर कोणाचो कंट्रोल आसचो ना, सेंट्रला दिल्लीच्यान म्हाजेर कंट्रोल आसचो ना. सो लोकांक जें जाय आनी गोंयची हिताचें जें आसा पळय हांव तेंच फॉलो करतलो. सो लोकांक एक हें आसा, आयज एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा म्हाका निवडून हाडपाची. आतां BJPन जी कॅन्डिडेट हाडला पळय ती इंडस्ट्रियलिस्ट बॅकग्रावंडाची कॅन्डिडेट आसा आनी खुबशे कार्यकर्त्यांक ती मान्य ना. हांवें पर्सनली सगळे तालुकांनी हांव सर्वे केला पर्सनली आनी फिडबॅक घेतला लोकां कडल्यान. सो लोकांक मनाक ना तिका वोट मारपाचें. पूण खुबशे लोक कशे आसा की मोदी जाय जाल्यार BJPक आमकां मारचें पडटलें अशें तांकां दिसता. बट हांवें एक ऑप्शन अशें क्रिएट केल्लें आसा की एज अ इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट हांव मोदीक सपोर्ट करतलो. सो हांवें तें ऑप्शन तो जो वॅक्यूम आसा आयज सावथ गोवान की कोण तरी कॅन्डिडेट जाय आमकां जो गोंय सांबाळटलो आनी एट द सेम टायम आमकां सेंटराक मोदी जाय कित्याक मोदी शिवाय आमकां पर्याय ना. सो तें हांवें ह्या लोकां खातीर हांवें तें तयार केल्लें आसा. सो म्हाका दिसता की जे पद्दतीन लोक म्हाका रिस्पॉन्स दिता आयज, म्हाका खूब जाणांनी सांगलें तूं इलेक्शनार रावला तें खूब बरें जालां, आमकां ऑप्शन आसा आयज आनी आमकां गोंय राखपाचें आसा आनी आमी तुजे फाटल्यान आसा अशें म्हणून म्हाका खुबशे लोकांनी बरे उमेदीन म्हाका सांगलां. सो एक बरी स्ट्रॉंग म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी आसा ही फावटी. आतां इलेक्शन जें आसा आनी थोड्या दिसांनी जावपाचें आसा म्हणटकीर गोंयकार जे आसा आनी सगळे वोटर जे आसा तुका वोटींग करताले ते वोटींग करपी सगळे लोकांक तुमगे संदेश कितें आसतलो? हां, हांव इतलेंच मागूं सोदतां लोकां कडेन की तुमी सगळे जाणा गोंयांत आतां खंय परिस्थिती गोंयची खंय पावला ती तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी नॅशनल पार्टी आमकां न्याय दिवंक शकना. सो आयज हांव इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट कित्याक रावला, कित्याक म्हाका वयल्यान कंट्रोल नाका, म्हाका गोंयकारां खातीर डिसिजन्स घेवपा जाय. सो हांवें तुमकां ऑप्शन दिल्लें आसा. म्हाजे पद्दतीन हांवें जें जितलें म्हाज्यान करपाक जाता पळय तितलें मॅक्झिमम हांवें एफर्ट्स घेतलेले आसा. आतां फुडलें तुमच्या हातीन आसा, तुमीच फुडें सरोन म्हाका निवडून हाडचो आनी गोंय सांबाळून दवरचें आमचें फुडल्या जनरेशना खातीर, इतलेंच हांव मागतां. सो हेका लागून तुमी सगळे गोंयकारांनी बोट ह्या सिम्बॉलाचेर वोट करचें आनी म्हाका निवडून हाडचो. वोट फॉर शीप.